जाल्यार पत्रकार भावांकूय हांव सांगता आनी आमदार आमचो आमच्या फुड्यान आसा तेका तेका प्रश्न करतो हे काब्राल सराक जी काला तर्फे फायल तयार जाल्या त्या कालाच्या मार्फत जी फायल तयार जाता तितून स्टार्टींग प्रोसेस जो स्टार्ट जाता तो एंड आयज आमकां जी 3D लायल्या तेज्या पर्यंतची फायल एकाच फायलीक आसता नाका ते जे डॉक्युमेंट हाडून तुमी दाखयता पळय कागदां आमकां ती दाखयनासतना ह्या दामोदराकय सांगता जो पंच आसा सरपंच आसा पळय ह्या गांवचो तेका सांगता लोकांक खडको नाका तुका जर दाखोवपाची आसा जी कालाची फायल आसा पळय ती समोर हाड आनी आमच्या टेबलार दवर मागीर आमी मानता तुका कितें वयता आनी कितें ना तूं काब्राल सर तूं आमकां फटोवंक शकना कित्याक हितुल्ली कांयच खबर तुका ना ही प्रक्रिया सुरू जाल्ली सुदीन बाबा कडल्यान 16 हेजो परतो रिवायज जालो 22 तो रिवायज जालो तो फक्त पयशे घेवपाक जाला जी प्रक्रिया सुरू जाली ती 16-17 जाली जेन्ना हांव गोविंद हांगा निवडून येयलो त्या टायमार गोविंदाक खबर आसली हो रस्तो हांगाच घातला म्हणून नाल्यार म्हाका सांगचे जेन्ना आमचो गांव हो एक्सपायर जाल्लो पळय हांगा तेन्ना तेंच्या घरान हो गोविंद बाब येयल्लो आनी त्या गोविंदान सांगलेले हो रस्तो जो आसा तो हे सायडीन वयता म्हणून जर तर हो रस्तो 17 तुका निवडून येयल्या उपरांत तुजो मॅनिफेस्टो कितें आसलो हो गांव आपूण चालवार करतलो म्हणून जर तर तुका खबर आसली 17 हो गांव हांगासर नश जावपाच्या वाटेर आसा तुवें हेजेर विचार कित्याक केलो ना तेज्या उपरांत तुवें एक पायट दिले आमकां हो फ्लायओव्हर बीन कांय नाका कित्याक तुका खबर आसली तो कसलो फ्लायओव्हर आसा हेजे 2 भाग जातले म्हणून तुका खबर आसली तुवें लोकां समोर एक पायट दिली आनी सांगले सगळी जी संस्कृताय आसा जे आमचे कालय म्हण आनी कितें हे सगळें तितून ते नमूद केले आनी तुवें सांगले आपूण हांकां हेल्प करतलो म्हणून तुजो स्टँड बदल्लो कसो जेन्ना टायम येयलो तेन्ना बदल्लो कसो तुजो आयज आमकां खंय तरी गांवकारांक आन्सर दितलो जाल्यार काब्रालान ती फायल हाडून कालाची फायल हाडून हांगा दवरची पडटली आमकां तेन्नाच आमी मानतले जी चित्रां तूं करूंक सोदता ती पिक्चर करून हांगा दाखोवन लोकांक फटोवंक सोदता पळय ती फटींगपणां ह्या भोंकारांनी तुमची वळखल्ली आसा आनी ह्या भोंकाराक तुमकां फटोवंक जावचें ना हे भोंकार क्रुक्स ना आयज सीएमांक सांगता तुवें पळय आमकां क्रुक्स म्हटल्या ते आमी क्रुक्स ना हेज्या फुडल्यान ही जी वे वयतली भोंगच्यान वयतली ती गोंय सांबाळटली गोंयान ज्या ज्या जाग्यार अत्याचार जातले थंय थंय तेको दिवपाक हे भोंकार हाजीर आसतले आतां हांव मागता विरेश सरा कडेन दोन आमकां शब्द श्रीदेवी सातेरीक नमन करून ईश्वर देवाक नमन करून सतीदेवीक नमन करून आनी हांगासले जागृत देवस्थान जे देवता सगळे आसा जावं राखणदार आसा हांकां सगळ्यांक नमन करून आनी तुमी सगळे भोंकार जे आयज हांगा जमल्या आनी गोंयचे दर वाठारांतले लोक हांगा जे जमल्या एकूच कारणा खातीर ते म्हणजे जो हायवे हाडपाक सोदता आनी तेका लागून देवस्थानाचे तशेंच कितलीशीं घरांक जी घरां वचपाची आसा जावं कितलेशे धंदे वचपाचे आसा आमी गेले ते फावटी हांगा मिटींग घेतलेली तेन्नाय चडशे आमी ब्रीफ केल्ले आसा सांगलेले आसा पण परत एकदां सांगूंक सोदता जशें संजय बाबान सांगले की दिशाभूल करपाचे प्रयत्न हे चालूच आसा आमी पळयले जेन्ना तुमचो हांगासलो स्थानीक आमदार हांगा येयल्लो त्या स्थानीक आमदारान ज्या भशेन ते सांगपाक जाय आसले म्हणल्यार रिस्पोन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आसले इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव एक मतदारसंघाचो तेणे रिस्पोन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आसले की तुमकां कितें जाय ते आपूण मांडटा म्हणून ना की ते तुमी कोर्टान वचा जावं आनी खंय वचा म्हणल्यार जो हे आसा तो काडून तुमचेर दुखलिता हांव मुद्दामून पळयतालो की आमदार कितें सांगता तो आमदार सांगता की तुमी वचा कोर्टान तुमी वचा कोर्टान म्हटल्यार आमदार कित्याक लागून आसा म्हाका हांगातले भोंकारांनी सांगचे की आमदार कित्याक लागून आसा म्हटल्यार प्रत्येक फावट जेन्ना गोंयांत कितेंय जाता जावं कितें आमची गोंयकारांची घरां मोडटा घरां वचपाची आसता तेन्ना प्रत्येक टायम आनी सरकार आपणाचो दबावान जाय तशी हुकुमशाही करता तेन्ना प्रत्येक टायम गोंयकारांनी कोर्टान वचपाचे आनी सरकार कित्याक आसा हिंदुत्वाच्या नांवान व्हडली व्हडली गुणगाना गायता लोकसभा आतां इलेक्शन येवपाचें आसा लोकसभाचे इलेक्शनाच्यान ते हिंदुत्व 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 हेच नारे लायतले पण जेन्ना आमची देवळांक लागून वयता देवळांची जागा वयता जावं देवळांक स्ट्रक्चर वचपाक शकता हे जेन्ना आमकां पळयता तेन्ना हिंदुत्व खंय गेले
जाओ ये हिंदू राखपी जे म्हणता हिंदुत्वाक राखता हिंदू मित्र राखता ते आज खंय गेले वो जो बीजेपी सरकार आसा एवरी टाइम आमी बोबो मारू सांगता हे म्हणता बोबो मारता म्हणता मारता बोबो आमी बोबो मारू सांगता की बाबा तुम्ही हे हांगा तुम्ही दाखया लोकांक की बाबा किदें वचपाचें आसा किदें ना प्लॅन दाखया तुमचो 3D एनिमेशन दाखया कशें वचपाचें आसा किदें वचपाचें आसा कोण काय दाखयना कोण काय दाखयना फक्त दिशाभूल करता आयज ते बाबडे गेल्ले खंय आतां तेंचे कडेन उलयतालो तेंकां थंय गेले ऑथॉरिटी फुड्यांत मारले ऑब्जेक्शन मारपाक गेले मात तेंचे ऑब्जेक्शना पासून येवंक ना म्हणल्यार आयज गोंयांत चल्ला कितें आयज गोंयांत चल्ला ती हुकुमशाही आमी डेमोक्रसी म्हणटा ही डेमोक्रसी खंय उरल्या 8 जाण आमदार आसले 8 जाणांक ते सायडीन घेतले काँग्रेसीचे आनी आतां 33 आमदार जाल्ले आसा आनी 33 आमदाराच्या भार ती फितां आसा पळय ती खांदार फितां आसा ती वाडल्या आतां तो सांगतालो सीएमान आमकां क्रुक्स म्हटले म्हणून म्हणल्यार आयज अशी परिस्थिती येयल्या आयज ते भायल्यान क्रुक्स कोण म्हणना ते भायल्यांनी इनलिगल घरां बांदली बंगले बांदले कितेंय बांदा झोपडपट्टी बांदा कितेंय बांदा मात तेंकां कोण क्रुक्स म्हणना मात हे जे आमचे गोंयकार इतली वर्सां हांगा जगता तेंचे पुर्वज येवन गेले सगळे पुर्वजांनी आमी हांगा शेतां रोयलीं भाटां रोयलीं दोंगर केले आमी सगळे पळयले देवस्थाना कडेन देवाक पांयां पडले आनी हांगा जे खर देवस्थान आसा तेका पुजले आनी ते आयज क्रुक्स जाल्या ही स्टेटमेंट आयज आमचो मुखेलमंत्री दिता खूब लजेची गजाल ही खरें म्हटल्यार खूब लजेची गजाल ती म्हणजे अशे ज्या पद्दतीन जे आपल्याच्या हक्का खातीर झगडटा हक्का खातीर उलो मारता हक्का खातीर एक धोरणां घेता तेंकां आयज क्रुक्स म्हणटा आयज अशें जाल्लें आसा की सरकाराक कांयच पडलेले ना ते सांगता कांय जावपाचें ना चारूच घरां वयता ही 4 घरां वयता जाल्यार त्या 65 लोकांक कित्याक लागून नोटिसी येयल्यो जे पेपरांचेर जी नांवां येयल्या इतली जी नांवां येयल्या ती कित्याक लागून येयली हो एक क्वेश्चन मार्क आसा आनी हो क्वेश्चन मार्क आन्सर करपाक सरकार ना सरकार मोनो भेरो आनी तेका कांयच कळना कांयच नको म्हूण दाखयता मात सरकार सगळें जाणा सरकार कशी घरां म्हणपाची कशी हें करपाची सगळीं जाणा मात बायलांच्या घरांक हात लावपाचें ना झोपडपट्ट्यांक हात लावपाचें ना तेंकां जाय गोंयकारांची घरां मोडून उडोवपाक आनी प्रत्येक कडेन तुमी पळयता आसतले ते जावं मेलावली ते जावं मोपा ते जावं सांग्यार ते जावं काणकोण खंयूय आसूं तेंकां फक्त गोंयकारांची घरां मोडपाक जाय बायलांची घरां समज दिसली जाल्यार तेंकां कोण हात लावपाक वचना सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसूं हायकोर्टाची ऑर्डर आसूं जावं कोणाची ऑर्डर आसूं ते तेंकां पडलेले ना ते उलोवप ना ते गोंयकारांनी उलोवप ना बंद करा तोंड बंद करा आमी केला सेटींग घाटयां कडेन हे चालू आसा म्हणटा गोंयकार उलयले म्हणटा क्रुक्स कोण गोंयकार क्रुक्स आयज बोमाकारांक कितें केले क्रुक्स केले आनी ही जी परिस्थिती आसा आयज प्रत्येक गांवा गांवांनी चालू जाल्ली आसा हांगा बोमानूच न्हू कितलेच कडेन आमी आतां वयता आतां एकोशी आयज थंय हे चालू आसा थंय कामुर्लेय चालू आसा प्रत्येक कडेन म्हणल्यार गोंयकारांचे जे जागे आसा ते नश्ट करून उडोवपाचे आमचें पर्यावरण आसा ते काबार करून उडोवपाचे आतां तुमी पळयता आसतले हे जे चालू आसा हे सगळें कित्याक लागून चालू आसा हे कोळशाक लागून चालू आसा ते म्हणटा कोण सांगता कोळसो पयर आर्टिकल येयले त्या आर्टिकलान क्लियर कट सांगले की कोळशाची जी हे आसा ती वाडयता म्हणून जो कोळसो येवपाचो आसा तो वाडपाचो आसा म्हणून आनी हे विधानसभेन जाय तशी फोटिंग मांडां मारता आनी लोक पळयता लोक सगळे पळयता आमी तेंकां प्रश्न विचारता ते दिता उतरां मात लोकांक सगळ्यांक खबर आसा कितें जाता आनी कितें ना तें कितलेय फोटी पाडप लोकांक सगळें खबर आसा तुमी कोणाक लावन करतात कित्याक लावन करता ते आयज तोंदांनी जाय तशें आमचे MPA गेले तेंच्यांनी MPT आसली आयज MPA गेली ट्रस्ट आसली ती ऑथॉरिटी गेली आनी जाय तसो तो कोळसो हाडपा थंय देवयता आनी हे कोळसो हे कोळशाक लागून आयज आमचे जे सायडीची जी घरां आसा जावं आमचें देवस्थान आसा हे सगळें तेंकां कांयच पडलेलें ना थंय बॉस आसा वयर म्हटल्यार बॉस एक रुलर आसा तो रूल करता म्हणटा आनी तो सांगता हुकूम दिता की तुमी हें करा आनी आमचे वयता धांवन धांवन शेपडी हाले चल्ले घे घे हें घे हें घे हें घे करून आनी विकून उडयली
सागर मांगला प्रोजेक्ट हाड़ो आज आखी हम न्यो काबार कर सगले न्यो दिल्ली आसा आनी आसा किते करतले इलेक्शन टाइमार किते करतले इलेक्शन टाइमार फक्त हिंदुत्वाच्या नावान गुणगान गायतले हिंदुत्व भाषेतले हिंदुत्व खंय गेले आता ते हिंदुत्वाचे राखवाले ते हिंदुत्वाचे राखणदार गेले तरी खंय वो म्हाका प्रश्न पडला जेंका आयज आमची देवळां वयता ती दिसता ते खंय गेले ते आयज हांगा आसपाक जाय आसले हे माचेर आसपाक जाय आसले सांगपाक जाय आसले की आमी राखता ह्या हिंदुत्वाक आमी राखता ह्या हिंदुत्वाक ह्या सनातन धर्मान आमी राखता खंय गेले ते आमकां म्हणटा आमकां सांगता तुमी हिंदुत्वाचेर हे करता ते करता सगले करता पण जेन्ना हिंदूंक राखपाचो प्रश्न येता तेन्ना खंय वयता कोण दिश्टी पडना कोण दिश्टी पडना हांवें गेल त्या प्रेस कॉन्फरन्साक सांगलेले प्रेस बायट दिले तेन्ना सांगलेले की हांगा जे फोंडा तालुकान चार मतदारसंघा संघासान चारूय मतदारसंघाचे मिनिस्टर आसा चारूय मतदारसंघाचे मिनिस्टर आसा आतां हे मिनिस्टर खंय लिपल्या हे मिनिस्टर जेन्ना गांवचे लोक तोमेन हांगा वताक सत्यूळ घेवन बसल्या वताक बसल्या तेन्ना हे मिनिस्टर खंय लिपल्या खंयच्या घुडान लिपल्या हे मिनिस्टरांक आसपाक जाय आसले मिनिस्टर कित्याक ना आमकां विधानसभेन सांगले सेटिंगां बंद सेटिंग हे उत्तर बंद आयज कसली सेटिंगां केल्या हे लोकांक जॉब दिवपाचो आसा हे लोकांक जॉब दिवपाक जाय आयज कोणी प्रश्न विचारता तो प्रश्न हो सारके ना हो कितें आसा फोकाणां मारता फोटींगपणां अशी नाटकां चालू आसा ही नाटकां बंद करपाक जाय आनी हो जो आक्रोश आसा आयज खरें दिसता म्हाका हो आक्रोश आसा कित्याक लागोन आमी तिसरे फावटी हांगा मिटींग घेता वतात सांजे पावसान कांयच सोडूंक ना मात हो मिटींग हांगा चालू आसा तेंकां दिसता आसतले की आमी चल्ले आमी लायटली घेतले आमी तेंकां जाय ते करताले सोड तेंकां डिवायड एंड रूल करताले सगले मिन्स तेंकां सगले दिसता मात गोंयकार जेन्ना उठ्ठा हांगा डायलॉग आसा आमच्या हांगा सायडीक आसा तो रोल प्ले करपी जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना कोणाची कशी फुट्टा पळय ती हांगा दाखोवन दितले दितले काय ना तुमी मेला इलेक्शन ट्राय केले आयआयटी हाडपाक ट्राय केले उठले लोक आक्रोश आसलो आक्रोश हो आक्रोश हांगा आसपाक जाय हो आक्रोशान फुडें वचपाक जाय जो आक्रोश आमी फुडें घेवन गेले नाल्यारूच आमी गोंय राखपाक पावतले नाल्यारूच आमचो बॉम्ब गांव राखपाक पावतले आनी अशे कितलेशे गांव जे गांव आयज नश्ट करपाक उठलेले आसा हो बीजेपी सरकार ते राखपाक पावतले कोण हाडूंक शकता जेन्ना आमचे सुटके सुतारी झुजले गोंया खातीर तेंकां प्रेदावन उडयले एक वर्स दोन वर्स तीन वर्स म्हाज्या आज्याक पासून दोन वर्स उडयल्लो भितर कित्याक लागोन कित्याक लागोन उडयल्लो एक झगडपा खातीर गेल्ले ते एक वाव दिवपा खातीर गेल्ले आनी तुमकांय उडोवपाक शकता तुमकांय उडोवपाक शकता तुमच्या गांव खातीर भितर तुमी आसा रेडी आसा रेडी सांग कळम तर म्हणटा भियाली दिसता फाटल्यान भिवपाक नाका भिवपाक नाका कित्याक सांगता तुमकां भिले शणले आयज आमचे जे सुटके जुजारी आसले ते भिल्ले न्हू नाल्यार आयज आमकां स्वतंत्र मेळचे नासले आयज आमी अशेंच नाचतले म्हणल्यार अशेंच भिवन उरतले आसले ते वाव दिलो ते उठले जय हिंदाचो जो नारो आसलो तो जय हिंदाचो नारो दिलो गोंय मुक्ती करपाक लागून आमकां सदांच सांगताले जय हिंद म्हटल्यार भितर उडयताले उडयताले जाणटे आसतले हांगा तेंकां खबर आसतले जय हिंद म्हटलो जाल्यार भितर उडयताले आयज बीजेपीचे अगेन्स्ट कितें उरले भितर उडयता आमचे कितलेशे भुरग्यांक उडयले भितर कितलेशे भुरग्यांचेर आयज केसी आसा आजून पासून केसी आमी लढटा आनी अशे कितलेशे गोंयकार जे खरेंच गांवा खातीर वावरता आनी मेलावली खातीर कितलेशे जाण वावरलेले तेंचे आजून पासून केसी आसा आनी कितले फावटी ते सीएमा कडेन गेले कितले फावटी ते मिनिस्टरा कडेन गेले कितले फावटी ते आमदारा कडेन गेले केसी फाटी घे म्हणून आजून पर्यंत केसी फाटी घेतलेल्यो नाका जाल्ल्यो केसी घातल्या कित्याक लागून केसी घातल्या गांवा खातीर वावरता म्हणून मात भिवंक जायना हांकां भिले जाल्यार आमी शेणले फुडल्या भुरग्यांक आमी कितें जाप दितले हे बारीकशे माणकुले भुरगे आसा आमचे तेंकां आमी कितें जाप दितले की आमी भिले म्हूण शेणले अशें जाप दितले काय लढले आमी ह्या हुकुमशाहीच्या अगेन्स्ट आमी लढले झुजले आनी झुजोन आमी हरले झुजोन आमी फुडें जिखले ही जाप दितले झुजपाक जाय जिको हरो हे
वो जो ये आसा पे ते लगना अपन झुजोंक जाए लड़ो दिवप जाए वो जो आमी लड़ो आज जो सुरुआत के लिए आसा बरे पर्यंत म्हटल्यार स्टार्ट ते एंड पर्यंत हो लड़ो आसपाक जाए किदें करतले काडटले पिरजावन उडयतले कितलो ते उडयतलो बेल मेळटली भायर सरतले कोर्टान वयतले कितल्या जाणांचेर केसी आसा अश्योच केसी घालीत रावतले बट एका दाखोवन दिवपाक जाय की गोंयकार एक आसा आनी एक रावतले आपल्या गांवा खातीर आयज हो समज गांव नागजरवाडो गेलो आख्खो सगलो गेलो धर कितें जातलें बाकीचे गांवचे लोक म्हणटाले नागजरवाडो ना फाल्यां तुमकां म्हणटाले खंय दुसरे कडेन तुमी खंय तरी रेंटाक रावचें पडलें जावं आनी खंय वयचें पडलें कितें करतले गांवचे लोक ना गांवच्या लोकांक बरें दिसतले एक तुमची सोयऱ्या दायऱ्या सगली येताली त्या घरान ते घरूच ना आतां कोणाच्या उपकारान रावचें पडलें खंय तरी शेजऱ्यांगेर आनी कोणागेर तरी रावचें पडलें पांय पडचें पडलें कित्याक सांगता तुमकां हांव थंय मडगांवान कितल्याशे जाणांची घरां गेली हायवेक लागून आजून पर्यंत ऑलमोस्ट 6-7 वर्सां जाली आजून पर्यंत तेंकां जागे एलोकेट केल्ले ना आजून पर्यंत तेंकां घरां मेळ्ळीं ना फातोड्डा स्टेडियमाची खबर सांग तुमकां फातोड्डा स्टेडियम जो फातोड्डा स्टेडियम बांदला त्या स्टेडियमाच्या सायडीक घरां आसली ती घरां गेली मेळ्ळी कितली वर्सां जाली स्टेडियम केन्ना बांदलो हांवें आयकलां हालीं पासून आजूच पासून तेंकां मेळना म्हणून घरां ही परिस्थिती आसा म्हटल्यार बेघर करपाच्यो घर खरें म्हटल्यार सरकारान घरां दिवपाक जाय मात आयज सरकार कितें उठला बेघर करा गोंयकारांक बेघर करा आनी बायलांक ह्या जाय तितले हांव जाव गोवा तुमारा हे चालू आसा म्हटल्यार बायलां जाय तितले या हांव जाव खंय हे दोंगर गावलो बांदा घरां झपझपी आनी आमी गोंयकार कितें थंय आसा थंय सांबाळपाक तेवूय सांबाळपाक जायना तेवूय आयज सरकार कितें आसा म्हणटा आमी हायवे बांदता आमी आनी कितें करता आमी हे करता ते करता कंपन्सेशन बीन कांय ना जग मारीत गेले आमी ते गेल्ले हांव सांगता फोटी नाल्यार तेंकां विचारा हांव आमदार म्हणून तुमी उलयता आसतलो म्हणटलो पण जे गांवचे तुमचे लोक आसा पळय तेच सांगतले तुमकां की गेले तेन्ना कितें जालें तें म्हणल्यार ही जी परिस्थिती आसा ही ह्या बीजेपी सरकारान करून दिल्ली आसा हांव चड वेळ घेयना कारण बाकीचे मान्यवरूय हांगा आसा उपस्थीत तेंकांय उलोवपाक जाय पूण हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदता आनी लास्ट जो उलो मारूंक सोदता की भोमाकारांनो इतले न्हू हेच्याकून चड जागे जावपाक जाय भोमाकारांनो तुमी जागे जाय उठा आनी अशें न्हू की फक्त नागजरवाड वयतलो फुडले जे वाडे आसा पळय आनी तेजे फुडले कुणय हे सगले आसा पळय ते सगले वयतले टप्प्यांनी हे काबार करतले सो हांव मागता परत एकदां उलो मारता की तुमी जागृत जाया जागे जाया कोण आयज हांगा ना आनी जे पळयता फुडें सगल्यांचेर येतले तेन्ना एकामेकांक गोंयकारांक आमी तेंको दिवपाक जाय आमी जेन्ना आमची फॅमिली कोणूय बरो ना तेन्ना फॅमिली फुडें वयता तेंची जाप घेवपाक वयता तशी जाप घेवपाक येवपाची गरज आसा कित्याक गरज आसा गोंयकार खरेंच आमी खंय वयता तेन्ना एक गोंयकार एक बरे काळजांतलो मनीस म्हणटा सो हो बरो काळजाचो मनीस म्हणून आमी फुडें सरया आनी एकामेकांक तेंको दिवया एकामेकांक तेंको दिवन हो जो भोमगांव आसा तो साल्वार करुया ही देवस्थान आसा ह्या लोकांक आमी सपोर्ट करुया आनी मागता सगल्यां कडेन की तुमी सगले जशे स्टार्टींग मेरेन आसले तशेंच फुडें पासून सेम रावचे डिवायड जावचे न्हू एकवटान रावचो एकवटाचो जो उलो आसा तो एकवटाचो उलो घट दवरचो आनी कोणाक पिवपाचें ना आमी आसा तुमच्या वांगडा तुमकां गेल्ले ते फावटूय सांगला आतांय सांगता ते कितले फावटी म्हणून मारूं आमकां सगल्यांक खबर आसा आनी तुमकांय खबर आसा लोकूय पळयता जेन्ना प्रेसार घालता आख्खे गोंयचे न्हू आख्खे वर्ल्डाचे लोक पळयता कसली फोटी म्हणून चालू आसा ती सो कोण भियो नाका आमी तुमच्या कडेन आसा आनी ह्या लोडो हो जो लोडो आसा गांवा खातीर गोंयचो प्रत्येक गांव हो आमचो गांव आसा कोण म्हाका म्हणटा आसतलो तूं भोमागांवांत कित्याक वयता तूं सानंद्रे पळय मरे थोडे जाण म्हणटा तूं दुसरे कडेन कित्याक वयता तुजो मतदारसंघ पळय मरे हांव तेंकां सांगपाक सोदता प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयकार हो म्हाजो गोंयकार ह्या गोंयकारांक लागून उबो रावलो आनी ह्या गोंयकारांक लागून उबो रावतलो आनी सातारेच्या मतदारांनी हांगा निवडून हाडला म्हाका कितलेच जाण म्हणटा आनी आमचे जे आमकां सपोर्ट केल्ले ते सांगता तुका निवडून हाडला गोंया खातीर गोंय राखपा खातीर
आणि गोया खातीर जुटचो तसोच आमचो मतदार संघूय पळयतलो. हे तुमकां परत एकदां सांगता की भियो नाका, एकवटान रावा, गोंय राखुया, गोंयकारांक राखुया, आणि फुडले जे लढो आसा, झूज आसा, तो एकवटान झगडया. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं विरेश बाब. आता हांव आमच्या हे लढ्याक तेको दिवपाक आमच्या गांवांत ज्या आमच्या मदीं येयल्ले